देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या सांव आतां हांव वाचून सांगतां. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरितात. रोशन डिसोजा आनी अनिता फेर्नांडीस बाजल देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, एलिजा लोबो दादार, नेल्सन पिंटो शिरवा, मारिया पिंटो शिरवा, संतोष सिक्वेरा अरेंजर्स कंगनाडी मैंगलोर, पास्कल लविना वाज लंडन. सांत आंतोनी जमानाक अर्घ आनी होगलाप दिता. क्रिस्टीन डायस पेरमुदे, अनिता कोरिया उडुपी, सिल्विया लुकास फेर्नांडीस संतकट्टे, लीना डिसिल्वा मुकामार, एस्टेल मत्यास मुकामार, लॅन्सी डिसोजा परमपल्ली. आपल्या त्या सांवा पासत तुमी सांगतात. जिवितांत सांगाती मेळच्या खातीर रोशन मिनेजीस घाटकोपर. दोळ्यांची दिश्ट बरी जावच्या खातीर दिया लंडन. आपल्या वैयक्तीक गरजां पासत मेजर फेलिक्स मोरास बँगलोर, रॉयल सल्डाना मुंबई, एलिजा लोबो दादर, वायलेट लोबो बँगलोर. आतां सरलेल्या आत्म्या पासत मिसां. देवादीन जॉन आनी कॉसेस डिसोजा काटी पडला. देवादीन एलियास फेर्नांडीस काटी पडला. देवादीन निकोलास आनी पियाद कुटिनो मुकामार. कुटुंबां सरलेल्या सर मलकाड्यां पासत मिसिता एस्तेल मत्यास मुकामार. देवादीन रोजी सिक्वेरा सांता क्रूज ईस्ट. देवादीन दल्ल्या पुलकतून आत्म्या पासत मिसिता सिल्विया डी कोस्टा कुवेट. देवादीन डिकोना गेल्ल्या कुटुंबां सरलेल्या पासत जॉर्ज रिटा डिकोना ताने. लोबो गेल्ल्या कुटुंबां सरलेल्या मलकड्यां पासत मिस्तिता जॉर्ज रिटा डिकोना थाने. देवादीन एडविन डिसोजा मजगांव. देवादीन रिटा डिसोजा मुंबई. देवादीन हिल्डा कॉर्डेरो आनी कुटुंबां सरलेल्या सर मलकड्यां पासत मिस्तिता सिप्रियन कॉर्डेरो वासई. देवादीन नेल्सन लोबो दादर. पुलकतूंतल्या सरलेल्या आत्म्या पासत मिस्तिता शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब कुवेट. देवादीन जोसेफ मॅगी लोबो विरार. देवादीन मेरी सल्डाना विरार. देवादीन जेट्रूड आनी रिचर्ड काडोजा. देवादीन आयरीन मिनेजस. देवादीन अविनाश ॲग्नेलो मिनेजस कुलशेखर 100व्या वर्साचो वार्षिक दिवस. देवादीन जुलियाना आनी इग्नेस डिसोजा राणीपुरा. देवादीन सिसिलिया लोबो मोगानाड. देवादीन सुनील मस्करेनस मुंबई. देवादीन जाल्ल्या पुलकतूंतल्या आत्म्या पासत मिसेता अनिता रेश्मा डिसोजा माडांत्यार. देवादीन सेरा डिसोजा सांता क्रूज. देवादीन रोनाल्ड फेर्नांडीस कुळाई होसा बेट्टू 7व्या म्हयन्याचो उगडास. देवादीन जोसेफ डिसोजा बोंदेल. ह्या त्या सवा सांगता आमची समेस्तांची त्या सवा भक्तीपणान आनी पातयेणेन ह्या भोव पवित्र वेदीचेर दोन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी तयार जावया. प्रवेश गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितांबुकांतलें गीत नंबर A14 A14 पेज नंबर 24. मंदिरांत तुज्या जमल्या. मंदिरांत तुज्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या. तुवें केल्ल्या सर उपकारा अर्घां फाटोवंक आयल्या. मंदिरांत तुज्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या. तुवें केल्ल्या सर उपकारा अर्घां फाटोवंक आयल्या. उतर तुजें आयकोन जिणी आमची बोदलो. जिवान तुज्या वांटो घेवून
संजीवी जोडो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त थंय भोव मोगाचे न्हू, देवाची कृपा आमकां परतून सांगात हाडटा आनी एक कुटुंब कशें एकवटायता आनी देवा बापाच्या हाजरपणांत आमचो वेळ आमी करसिता. आनी आज फेब्रुवारीची 6 तारीख, आज सांत पॉल मिकी, गोन्सालो गार्सिया आनी 20 आनी 6 जाणां सांगात्यांचो आमी उडास करता. जपानांत 1597 इसवेन इन 1597 थंयसर तांकां सगळ्यांक कुर्सावन लगाड काडलें. मार्तिराचें मोन ते मेले, पूण मार्तिरांचें रगत भावार्थाचें भी. तांचे वरवीं थंय नागासाकी आनी भोंवतणीच्या गांवांत भावार्थ विशेश रितीन विस्तारलो आनी आजून त्या भावार्थाचो उजवाड परचोडून आसा. तो गोन्सालो गार्सिया आमच्या भारत देशाचो वासयंत जल्मोन वाडलेलो. म्हणजे आमच्या भारत देशाच्या सांता पैकी पयलो सांत सम्या जेजू तावन आमी शिकत जाय. जायतो लोक खेट करन म्हणजे जायतो लोक सांगाता कुडसून जेजू लागीं आयल्यारी जेजू एकसुऱ्या सुवाते वचून मागणें करून बापा थंय एकवटान जियेता. आमी रेतेर करची म्हळ्यार तेंच आमच्या जिवितांत जायतीं कामां आसात, जायत्या राटावळी आसात, जायते संगती आतां आमच्या जिवितांत करूंक. पूण प्रमुख जावन आसा मोरये बरी जेजूच्या पांयां तळा बसून जेजूक आयकुचें, जेजू सांगाता वेळ करचो. त्याच पासून हांगासर आयल्या हांव मोगाचें न्हू, तर एक घडीभर आमी दोळे धांपया. आमची पातकां आमची अस्कतकां आमचे सुखी वळखून घेवन सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पोदेदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून, वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बगेवन सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पोदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. थोडा संतोषान आमी देवाक महिमा गावया. महिमा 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 देवाकू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्वोद्वेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वखणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळिये, तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसला, आमचे मागणे मानून घे.
त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू Krista एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थोया सर्वबळिष्ठ सर्वेस्परा समेस्त भाग्यवंताची घटाई तुंस भाग्यवंत गॉन्साल गार्सिया पाऊल मिकी आणि त्यांच्या संगात्यांनी रक्त साक्षीपणान वाटेन सोम्याच्या कुर्सासो पाटलाव करूंक तुवें आपयली आणि त्याच वाटेन सासनीक महिमेक तुवें पावयली तांची खालती विनवणी तूं मानून घे आणि तांचे बरी कुर्सायल्ल्या सोम्यासो आमी पाटलाव करूं आणि मरा पर्यंत भावार्थ सांबाळूंक तुका विस्वासी रावोंक तुजो दैवीक आधार आमकां दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. जॉबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. जॉब अशें उलोवंक लागलो, ह्या संवसारांत मनशाचें जिवीत एक भरादीक वेचें न्हय. ताचे दीस मजुरेच्या वावरेड्याच्या दिसां परी न्हय. जशें गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी मजुरेची निरीक्षण करता तशें निर्फळ म्हयने म्हाका फावो जाले. खंती दुखींच्यो राती म्हज्यो वांटो जाल्यो. हांतोळणार आड पडटना हांव म्हणटा हांव केन्ना उठतलों. पूण रात लांबत वेता. दीस उदेसर हांव थळमळटां. विणप्याचे सुतागडये प्रास म्हजे दीस बेगीन धांवतात. भरवशा विणे ते सोंपोवन वेतात. म्हजें जिवीत फकत एक स्वास म्हूण उडास धर. म्हजे दोळे परतून केन्नाच सूख देखचे नात. देवाचे उतार हे देवाचे वडणुका आपसली काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा. आपसली काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा. सर्वेस्पराक वाकना सर्वेस्पराची स्तुती करचे कितले बरें. आमच्या देवाची गीत गावचे कितले योग्य आनी दादोसकायेचे. जेरुसलेमाचे शहर सर्वेस्पर नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या शिंपडलेल्या तोच परतून एकठांय करता. आपसली काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा. पापसली काळजां तो नव्यान बरी करता. ताचे गाय बांदून ती अखंड करता. नेकेतासो समको ताने स्टार आयला. हर एकल्याक तो नावान आपयता. आपसली काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा. वर्तो आनी बळिश्ट आमचो सर्वेस्पर. ताचे जानवायेक मीत मेरना. खालत्या देवूस उबारता. खोट्या तो धरणीक आपटिता. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सुवार्ता परगट करता वय
पूण ह्या विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. हें काम करचें म्हजो खायदो. सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हज्या स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्भोग नासतना म्हजे अधीन केल्लें कारभारपण हांव जारी करता तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा? सुवार्थेच्या कामांत सुवार्ता म्हाका दिता हक्काचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती फुक्याकच हांव परगट करता. हें भागस म्हजी मजुरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोन घेवचे खातीर हांव सक्तांचो गुलाम जावंक पावलां. अस्कतांक जोन घेवचे खातीर अस्कता मदें हांव अस्कत जालो. कशेपुणीक कन्न थोड्यांक बाचाव करीजे म्हणल्या खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय जाय तें हांव जालो. हें सगळें सुवार्ते पासत हांव करतां, कित्याक म्हाकाय तातूंत वांटो मेळा जाय म्हूण म्हजो एक भरवोसो. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्तान आमचे रोग आपणाचेर घेतले, आमची पिडा शिडा ताणे वयली. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवे आसो. सांग मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताय शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू सिनागॉगांतलो भायर सरून वेताच सिमोनच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुवांव ताचे सांगात आसले. सिमोनची सासू माय तापान न्हिदली. जेजू थंय पावताच तांणी ताका तिचे विशयांत खबर दिली. तो तिचे शेशी गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती ताची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडताच समेस्त पिडेस्तांक आनी देमसार लागलेल्यांक लोकांन जेजूची हाडली. सगळे शहरच त्या घराच्या दरवाट्या लागीं जमो जाल्ले. तरावल पिडांनी कश्टतल्यांक जेजून गूण केली. सबार देवचार धवंडयले, पूण तो कोण म्हूण ते देवचार जानासले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसरे दिसा उजवाडचे आदीस जेजू उठलो आनी जनातले एक्सरे सुवातेक वचून थंयसर मागणें करूंक लागलो. हेणें सिमोन आनी ताचे संगाती ताका सोदूंक गेले. ताका सोदून कान ते म्हणाले, सकडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, असो या आमी लक्षच्या हल्ल्यांनी आनी शहरांक थंयसरी हांवें सुवार्ता परगट करीत जाय. हेच खातीर हांव आयलां. अशें अख्ख्या गलिलियांत भोंवून तांच्या सिनेगॉगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देमसार लागल्यांक देमसारान धवंडयत आसलो. देवाची उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभ अर्थ वाचून बघसून पातका आमची वाडोवपा वाडता आमचो. जेजू म्हणटा, ये या तुमी समेस्त कश्टांतल्यानो आनी वसन होवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. हांगासर
आमच्या नियाळाचे शब्द जावन आसात कश्टतली आनी वजन वयतली. कोण आसात हांगासर कश्टतली? कश्ट कोणाक आसात? जैलांत आसल्यांक कश्ट आसात वैमू. थंयसर तांकां मारतात, शिक्षा दितात, बंदेन दवरतात. कामागारांक कश्ट आसात, वता काम करीचय. तांकां वजन आसा, व्हड व्हड वजेन आनी वयचय. कसलें वजें? फातरांचें. ह्या रेल्वे स्टेशनार कुली आसात, व्हड व्हड वजी तांच्या माथ्यार वयतात. आमी कसले कश्ट वचून आसा? कसली वजी व्होन आसा? व्होन आसा गी वय. कसले कश्ट आमी सोंसून आसा? मोतीचे कश्ट. कसले कश्ट? काळजाचे कश्ट. कसले कश्ट? आत्म्याचे कश्ट. कसले कश्ट? कामाच्या जाग्याचे कश्ट. कसले वजन आमी वोवन आसा? काजरी जिविताचें वजन, एकामेका संबंदाचें वजन. शेजाऱ्यां सांगाता जियेत आसतना, समाजेन जियेन आसतना संबंदाचें वजन. तशें म्हळ्यार सबार रितीचे कश्ट आनी वजन आसात. आनी हे वजन आनी असले कश्ट आमचे लागीं आमचे थंय येता आसतना कितें जाता? ह्या दिसांनी आमी पाद्र्याक सांगाता बसून आसतना आमचो मनादीक बाप वॉल्टर मेंडोन्सा म्हाका म्हणालो, ह्या दिसांनी एक सायंटिफीक सर्वे आसा, एक सायंटिफीक वैज्ञानीक समीक्षा आसा. त्या प्रकार सगळ्या संवसारांत 30% लोक, 30% लोक मानसीक पिडेस्त जावन आसा. मेंटल सिकनेस, सायकॅट्रीक प्रॉब्लेम आसात. हांव अजाप पावलो. आनी उपरांत हांवें अध्ययन केल्ल्या वेळार हांव समजलो तांच्या पैकी 16 जण खंय आसात? आमच्या भारत देशांत आसात. आनी असल्या मानसीक पिडेस्तांक ची लक्षणां कितें जावन आसतात? दे लिव अंडर स्ट्रेस, दे लिव अंडर एंग्जायटी, दे लिव अंडर डिप्रेशन, दे लिव अंडर worries, they live under fears, they live under great pressure. कोंकणीन सांगचे जाल्यार कसले शब्द ह्या दिसांनी हांव ते चिंतूंक पडलो. कोंकणींत वेगळी आमी उलयना, इंग्लिशींत शब्द आमी वापरता. कितें म्हणटात? वत्तड. जडाच्या रुखाचें न्ही, फातरांचें न्ही, या पाजीचें न्ही, या त्या वज्याचें वजें न्ही. कसलें कसलें वजन? चिंतनाचें वजन, भोगणाचें वजन, संबंदांचें वजन, बेजाराचें खंतीचें वजन, भियांचें वजन आनी नाका जाल्लीं चिंतना, नाका जाल्ल्या भोगणाचें वजन, वत्तड, दबाव. आनी हाचे वरवीं कितें जाता? निरासपण, देदेस्परपण आनी कितें म्हणटा? आनी खंत, बेजाराय, भिरांत, खवजेणी, आपाधैर्य आनी नियंत्रण नातल्या तसलीं चिंतना, भोगणां आनी नियंत्रण नातल्या तसली मोत. ते जाल्यार म्हणटात हो एक मानसीक पिडेस्त म्हणून. वय मू कोणाक आमी मानसीक पिडेस्त म्हणटा? कोणाक ताच्या चिंतनाचेर नियंत्रण ना, भोगणाचेर नियंत्रण ना, भितरल्या अस्तित्वाचेर नियंत्रण ना, ताका आमी म्हणटा एक मानसीक पिडेस्त. आनी ह्या मानसीक पिडेस्ताचे भितरले ते अस्तित्व ताच्या भायल्या जिविताचेर प्रभाव घालता, ताच्या कुडीचेर प्रभाव घालता. देखून तो बऱ्या रितीन जियोंक शकना, कुटुंबा जिवीत, सामाजीक जिवीत सहज समारा जियोंक शकना, कामाच्या जाग्यार बरें काम करूंक शकना आनी शिकोवंक शकना, बरो फुडार आसा करूंक शकना. हाका कारणां कितें जावयेत? ह्या दिसांनी ताचे विशयान ती समीक्षा चलोन आसा. ह्या दिसांनी लॉकडावन जाल्ल्या वरवीं, लॉकडावनांत म्हळ्यार कितें म्हणटा आमी? बंदडी, घरा भितरच, काम ना. काम आसल्यार 30% सांबाळ, 50% सांबाळ. थोड्यांक कामूच ना. थोड्यांनी व्हड व्हड कारखाने घाले, व्हड व्हडली मशिनां घाली आनी नवी नवी बसां कारां काडून गेलीं, पूण व्यापार वैवट ना, धंदो ना, पयशे नात. थोड्यांक कामूच ना. आनी थोड्यांची येवजणी अर्द्यार उरल्यात. जागो काणगीचे, घर बांदीचे, भांयगुंडीचे, या काजर जायचीं, या परगांव वचचीं. घोव बायलांक एकामेका मेळोंक सयत जावना, आवय बापायक भुरग्यां सयत मेळोंक जावना. आनी थोड्यांनी पळयलें टीव्हीचेर, इंटरनेटाचेर, तांच्या मोबायलाचेर मेल्ल्यांक वस्त्रांत कुटलोवन खाण उडोवचें, मनशां ती उडयल्या बरी. तें पळोवन थोडे जाण निराश देदेस्पर जाल्यात. देखून ह्या दिसांनी मानसीक पिडेस्त वाडल्यात. पूण म्हाका न्हू बंदडे वरवीं ही पिडा वाडल्या म्हणून वैज्ञानीक समीक्षा सांगता तरी जर तर आमी निर्गमन बूक आमी काडलो, थंयसर 30 आनी 4 वस्वरांत 30 आनी 5 वळीर एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 35 आमी वाचता. पोरण्या तेस्तामेंतांत एकलो आपणाकच सेल्फ लॉकडावन करून काण घेता, आपणाकच बंदडे घाल दवरून काडटा. म्हणजे लोकांतावन पयस सरता आनी त्या होरे पर्वताचेर चडटा. थंयसर 40 दीस आनी रात तो मागणी करता
नियाळ करता एकसुरस रावता पूण तो त्या गुड्यार तावन देवान येता आसतना थंयसर ताका वत्तडी नासलें दबाव नासलें स्ट्रेस नासलें एन्जायटीज नासलें वारी नासलें ताका सायकॅट्रीक पिडा नासली ताच्या बदलाक ताच्या तोंडार आसलो परजड ऐका तुमी निर्गमन बूक 30 आनी 4 वसर 30 आनी 5 वळ मोइसेच्या मुखामळाचो परसड इस्रायल परसा पळयतले उपरांत तो सर्वेस्परडे उलोवंक परत वसा पर्यंत आपल्या तोंडा वयर तुवालो घालतलो. म्हणजे मोगाचे न्हू मोइसे थंयसर दोंगरार आसलो जाल्यार एकसुरस जाल्यार तो एकसूरपण भोगना. ही डीड नॉट फील लोनलीनेस बिकॉज ही वॉज इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. देवाच्या हजरपणांत आसलो, देवा लागीं तो उलयतलो, देव उलयता आसतना तो आयकतलो, देवाच्या हजरपणांत आसलो देखून मोगाचे न्हू तो मानसीक पिडेस जायना, ताच्या बदलाक ताचे मुखामळ परजळटा. देखून किर्तनाच्या बुकांत 30 आनी 4 वसरांत 5 वळीर देवाचें उतर म्हाका आनी तुका कितें म्हणटा. Psalm chapter 34 verse 5 किर्तनाचो बूक 30 आनी 4 वसर 5वी वळ. ताचेर नदर लया हा ताचेर नदर लया. कोणाचेर नदर लायनाकात. हा थंयसर मोडी उस्तरान गुट लावन खंय फोंडान घालीं खंय आनी खंय आस्पत्रेत गेलो मन पावलो खंय. हा तुका सांबाळना, तुका अर्थ सांबाळ. ह्या भुरग्यांचे काजर जावं ना, केदाळ काज जाताले, सैरीक जाता की ना कोण ना. ताचेर नदर लायनाकात. बँक बॅलन्स उणें जालें, ह्या घोवात हांव मेकळे जालाय, बायलेत हांव मेकळे जालाय, ह्या समस्या आसात, भुरगीं परगांवांत आसात, येतात की ना कोण हांव मेल्यार म्हज्या मरणाक येवंक जाता की ना कोण ना तांकां. असल्याचेर नदर लायनाकात. कोणाचेर नदर लाया. सर्वेस्पराचेर नदर लाया. तुमची मुखामळां कितें जातली. परजळटली. वाव तुमची मुखामळां परजळटली. तुमच्या मुखामळार प्रकाश येतलो, संतोष येतलो, आनंद येतलो. मुंदरसून देवाचें उतर म्हणटा केदींच तुमची तकली लजेन बंदा घालचे नात. म्हणजे केदींच तुमी मानसीक पिडेस जावचे नात. You will not live under stress. You will not live under depression. You will not go into anxiety. You will not go into worries. नाका जाल्ली चिंतना तुमच्या मोतींत काळजांत गुंची नात. देखून तुवें आनी कितें करीचय. जो समाजेल 15 वसर 5वी वळ म्हणटा. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 समी जेजू म्हणटा हांव जावन आसा खरी दाखवाल, तुमी जावन आसात ताचे फांटे. म्हणजे ते एकवटान रावा, तुमी फळां बरी जातल्यात. म्हजेच थावन मेकळे जाल्यार सुकोन गेल्ल्या फांट्या बरी तुमी जातल्यात. आनी तसले फांटे केवल उज्यान घालून लासूं मात जातात. जर तर देवात हांव आमी पयसरले हांव देवाच्या हाजरपणांत हांव न्हू तेन्ना कितें जातलें. मानसीक पिडेस्त, कंतिश्ट, बेजाराय, तकली पडापड केदाळ्या पळयल्यार. आनी ती मानसीक पिडा आमच्या कुडीचेर प्रभाव घालता. बुजान दुखू, पेंकट दुखू. गाद्याचें काम करूं ना. गाद्याचें काम करतल्यांक कांयच पिडा ना. कांय काम करनातना न्हिदोनूच पेंकट दुख थोड्यांचें. बसलें लागीं पेंकट मोडचें, बुजान दुखची. कित्याक तूं वत्तडाक आलासाय, दबावाक आलासाय. आज हांवें उडास काडलो. आज आयताराची लितुर्जी, 5व्या आयताराची लितुर्जी म्हण फादर जॉर्जानी म्हाका परतून उडास हाडलो. पूण हांवें ताका म्हळें आज 6 तारीख भारत देशांत आमकां व्हरता एका संतोशाचे दीस. कित्याक भारत देशाचो पयलो सांत कोण तो. सांत गोन्सालो गार्सिया. थोड्यांक गोत्तू ना. सकयल सांगा. सांत गोन्सालो गार्सिया आमच्या भारताच्या काजारी जोड्यांक वासयंत जल्मल्लो भुरगो गोन्सालो गार्सिया. जेजुईट सेमिनारीक वता. जेजुईटान सांगता थंयसर फिलिपिन्सां वता. उपरांत सेमिनारी सोडली ताणें. तांचो सांगात सोडलो आनी ताणें वेपार वयवाट केलो. तांचे सांगाता थंयसर जपानाक गेलो. जपानांत वेपार वयवाट केलो. पूण उपरांत ताका बगलें परतून आपलो मिसांव वावर करीत म्हण परतून फिलिपिन्साक आयलो. आनी थंयसर फ्रांसिस्कन मिशनरी सांगता सरवलो. आनी परतून जपाना वचून थंयसर सुवार्ता प्रकट करूंक लागलो. फ्रांसिस्काना सांगता, जेजुईटान सांगता. आनी थंयसर पॉल मिकी म्हणलो एकलो जपानाचोच. तांकां तितल्या जाणांक रायाची हुकूम जाली. तांकां सगळ्यांक कुर्सायचे कुर्सा विशयान जायते उलयतात. हे देखून कुर्साव्या म्हणून तांकां कुर्सायलें. केवल हाताक पांयांक मात खिळे लायले. देखून हांव त्या जाग्यार गेला नागासाकी. थंय बॉम्ब पडल्या जाग्याच्या मुखारच आसा तो पर्वत, पवित्र पर्वत. त्या पर्वताचेर इतल्या जाणांक 20 आनी 6 जाणांक कुर्सायले. लगभग 30 दीस उमकळो नासले खंय रगत सकला देंवतलें. देखून मिकी थंयसर कुर्सायल्या सकट लोकांक सरमाव दितालो. खंय आमकां हांगासर ही शिक्षा दिल्या. आमी फिलिपिन्सां जावन आयल्या म्हणून. पूण हांव फिलिपिन्साचो न्ही, हांव जपानाचो जावन आसा. आनी एकलो इंडियाचो भारताचो जावन आसा. जाल्यार आमकां कुर्सायलां कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची वाट आमी लोकांक परगट केल्या. हांव तुमकां परतून परगट करतां. सोम्या थंय येया. त्या दाळाक केदींच तुमचें तें अशांती ना समाधान आसचें ना.
वरत्या संतोषान आमी उमाळटा हांगासर खुर्सार उमळटना सयत कित्याक क्रिस्त सांगता आमी जियेल्यारी मेल्यारी एकवटून आसा आनी आमचे तावन व्हाळचें तें रगत तुमकां फळां बरीत खर्चे तसले पावसाचें उदक जावं दी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका आमी थोडे फावटी निराश जाता देदेस्पर जाता कित्याक आमच्या जिवितांत आमकां जायते पापसारले अनुभव जाल्यात. इंग्लिशान म्हणटा हांव ब्रोकननेस. थोड्यांनी निराश जावचें देदेस्पर जावचें मानसीक जावचें. 12 जाण हांगासर कावन्सिलिंग येतात. तांणी सांगचें जावन आसा कित्याक बापूय बी येता, ह्या आवय बेफारवान भरल्या, आवय बापायन सारको मोग करुना, ह्या ल्हानपणांत आवय बापूय मेली, ह्या जिवितांत सारके बालपणाचे दीस भुरगेपणाचे दीस मेळोनात, ह्या वाडटा आसतना कोणें म्हाका जुलूम केलो, म्हाका सारकें मार्गदर्शन कोणें दिवना पळय. म्हाका हें सर आमच्या जिवितांत गरजेचें. पूण पळय आमी जुवां पावल दुसरो, ताची आवय ल्हान आसतना सरली, 20 वर्सांच्या प्रायर ताचो बापूय सयत सरलो. पूण म्हाका तसले ते पापसल्ले ल्हानपणाचे दिसा वरवीं तो मानसीक जावना, ताच्या बदलाक विशेष पवित्र आत्म्यान भरलो कित्याक देवाच्या हाजरपणान तो जियेलो आनी देवान ताका वर्तो केलो. ताळये पेटोवन देवाक आमी अर्घ आनी होकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी पळयता सांत तेरेस जेसूचें ल्हान फूल, ताची आवय ल्हान आसतना ती सरली, पूण मरियमायेक तिणें आपणीची आवय करून घेतली. तिका ल्हान प्रायरस केवाजीची पिडा म्हणजे टीबी ट्युबरक्लोसीस तिका दसली. ती खोंकता आसतना रगत येतालें. 20 आनी 4 वर्सांच्या प्रायरस ती मेली. पूण म्हाका 20 पात्रोन जाली कित्याक देवाच्या हाजरपणान ती जियेली. जेजू बाळकाक आरावन धरून पटलून धरून खेळोन ती जियेली. आपल्या ल्हानपणाच्या दिसाक आपल्याच्या जिवितांत असल्या तात्वरांक दुरसोन जियोंक ना. म्हाका आमच्या जिवितांत आमी केदाळे सोमयातय जिये जाय. कित्याक सोमी आमकां म्हणटा जुवांच्या वांजेलान 16व्या वसोरान 33व्या बळीर गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 कशें आमकां शांती समाधान आनी दादोसकाय मेळटा गी म्हणून. जुवांचो वांजेल 16वा वसोर 30 आनी 3 वळ. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. कितें संगती ते सांग. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतली, ह्या संवसारांत म्हाका तुमकां खंत बेजाराय खंडीत जावन आसतलीच, पूण धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. म्हाका आतां हांव येता आयच्या वाचपाक. पयलें वाचप जॉबाच्या बुकान 7व्या वसरान 1ल्या वळीत तावन 7 वळ पर्यंत. इतल्या भितर म्हाका जॉब पात्रियार्का विशयान आमी जाणाव. ताजी 13 जाणां चेडवां भुरगीं, 7 जाण पूत आनी ते सगळे मरण पावले. 7 जाण पूत, ते दुवो, सुनो, जावय आनी नात्रां सगळीं ताणें होगडायलीं. मातने आस्तपदीक ताणें होगडायलें. आनी ह्या वेळार तो निराश जाता आसतना म्हाका ताका दीस पाशार जावंक जायते कस जाले. पळय दीस काळ एक विचित्र. जेन्ना आमी परिक्षेक शिकता आमकां वेळ वेगवेगळी धांवता. येदोळ पर्यंत भुरग्यांचो वेळच वचनातलो फेब्रुवारी पर्यंत. आतां पळय 1 म्हयनो घरये भितर भुरग्यांचो धांवता कित्याक एग्जाम येता. आनी एग्जामां बरयता आसतना हांव एवढो आसकरचो ल्हान आसतना ह्या केदाळ आमी एग्जाम बरयल्या. म्हाका एक पणी एग्जाम हॉलाक गेल्यार 3 वरां कशीं पाशार जाता म्हण ना, कित्याक हांवें वेगवेगळी बरोवचें. मागीर बरोवंक आसता आनकी बरयचें पूण वेळ ना. आनी थोडे जाण आसतात एग्जाम हॉलांत बसून तिशीन पळयतात टायम वचना. कित्याक टायम वचना? तयारायत करूना, काले बरोवचें म्हूण कळना, वेळच वचना. आनी थोड्यांक वेळ जावलोच कळना. जर तर म्हाका आमच्या जिवितांत आमी खंयसर वचून पावो जाय म्हूण आमकां कळीत आसा आनी खंयच्या कारणा खातीर आमी एग्जाम बरयता म्हूण कळीत आसा, तांकां म्हाका वेळ घडये भितर पाशार जाता. आनी आतां जॉब कितें करता थंयसर 7व्या वसरांत 4थ्या वळीर कितें सांगता आयका. जॉब चॅप्टर 7 वर्स 4. हांव हांतुळणार आड पडटना हांव म्हणटा हांव केदना उठतलो. रात लांबत वेता. म्हाका कोण राखता की केदाळ उजवाडटा की म्हणून ताका लांबत वेता. पूण बरी न्हीद पडलेल्याक कळच ना. म्हाका एक पडी न्हिदल्या बरो केदाळ ती 5 वरांचें अलार्म जाता म्हूण कळना. घडये भितर 5 वरां हांवें उठा जाय. वेळ घडये भितर जाता. थोडी सगळी रात लोळटात तिशीन लोळटात. आनी जॉबा बरी आसली. अय्यो म्हजी भुरगीं कित्याक मेली, कित्याक आस्तपदी हांवें होगडायली, कित्याक म्हाका काम ना, अय्यो बँकाचें बॅलन्स ना, अय्यो स्टॉक मार्केट पडल्या, अय्यो म्हज्या दुयेचें तशें जालें, अय्यो म्हज्या पुताचें अशें जालें, अय्यो म्हज्या मावशेचें दुयेचें अशें जालें. सगळ्या संवसारार कोरोना आयला. खंत बेजार आयिल्ल्या वेळार म्हाका दीस गेल्लेस भोव लांब जातात दीस. थंस बरे दीस घडये भितर पाशार जातात. तुमच्या घरा काजार आसल्यार पळया काजार कार्य सांजेर एक 7-8 वरांचेर आराम जाल्यार ते 10 या 11 वरां भितर जाता. कशें वेळ गेलो म्हूण कळना. वय की न्ही
हां जॉबाकी तशेंच घडलें. जॉब थंयसर सव्या वडीर कितें म्हणटा पळया, जॉब चॅप्टर 7 वर्स 6. विणग्याचे सुडीकडे पास म्हजे दीस वेगीन धांवतात. हां विणप्याच्या सुता गाडये प्रास म्हजे दीस बेगीनच धांवतात. विणपी म्हळ्यार गो आसा आमचे वस्त्र शिंवचो. तो वस्त्र शिंवचो कितें करता, थंयसर मस्त सुतां असतात, 100 या 200 सुतां असतात आनी ती गाडी आसता, अशें अशें करता तो. सुतां घडये भितर रिकतात आनी आमचे वस्तूर कितले म्हळ्यार तो सुतां पुरा लागींच ती सांगाता विणून सोडटात. कितले वेगी बेगीन येतात. आमकां संतोश येताना दीस गेल्लेच कळनात पळया. देखून जॉब जेन्ना संतोशान आसलो ताचे दीस बेगीन गेले. कश्टांचे दीस जायते लांब तशें ताका बगलें. आनी आतां साम पावला थंय दुसऱ्या वाचपांत आमी समजून घेता हांव. साम पावल ताच्या जिवितांत देवाचें हाजरपण ताणें अनुभव केलें. तो बदललो, तो रुपांतर जालो. ताचे उपरांत मोगाचें न्हू ताचे कश्ट संकश्ट ताका कस दिनात. तो म्हणटा हांव गुलामा बरी जावंक तयार. कश्ट जाल्यार तांकां कस सोसूंक हांव तयार, कितेंय करूंक हांव तयार. कित्याक सोमया खातीर, सुवार्ता परगट करचे खातीर. आनी सुवार्ता परगट करचें म्हजे एक भाग म्हूण हांव लेखतां. कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 9 वर्स 16 बोळ. 1 Corinthians chapter 9 verse 16. हांव सुवार्ता परगट करता वय कोण हे विशयान वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच हांव कसलीच होडवीक हांव उलयना. कित्याक हें काम करचें म्हजो कायदो. हें काम करचें एक कायदो. तो जाणा जाता हांव एक मिशनरी. मिशनरी म्हळ्यार कितें? मिशनरी म्हळ्यार मेशिनरी न्ही, मेशीन न्ही. मिशनरी म्हळ्यार धाडलोलो, देवान म्हाका धाडला. ह्या संवसारांत म्हजें मिसांव जारी करूंक आसा तुमकां, म्हाका हर एकल्यांक. काजर जिवितांत घोव जावन, बायल जावन, भुरगें जावन, आवय बापूय जावन, म्हाका ह्या संवसाराचें मिसांव जारी करूंक आसा तुवें. जेन्ना तूं देवान दिल्लें मिसांव म्हूण घेताय तुका खंत बेजाराय बगूंक, मानसीक पिडेस्त जावन तुका वेळ ना. कोणाचे खबरो उलोवंक तुका वेळ ना. कोणा विशयांत खोडी उलोवंक तुका वेळ ना. निंदा करूंक तुका वेळ ना. देखून थोड्यांनी निंदा करता आसतना हांवें थंय धांवचें पयस. हांवें म्हणचें काल्या निंदा करताय, कितें करूंक आसा तें कर. देवा मुखार कितें तुका करूंक आसा तें कर. हेरांची निंदा करून कितें फायदो? तांचे मिसांव तांणी जारी करीचे. करूं ना जाल्यार देवाक तांणी लेख दिवंक आसा पळय की न्ही. आमी कित्याक तांची निंदा करी जाय? तुमी म्हणोकात फादर वांजेला विशयान केदाळ उलयतात. आतां मोगाचें हांव वांजेलाचेर येता. आयचो वांजेल मार्काचो वांजेल 1 वर्स 20 आनी 9 वळीर ता. थंयसर आमी जेजूक पळयता व्हडा वेगान म्हणल्या बरी ताणें वावूस करचो. तुमकां वेळ मेळटा आसतना मार्काचो वांजेल तुमी वाचा. 1 वर्सांत 1 वळीर तांस मार्क आराम करता. ही जावन आसा सोम्या जेजू क्रिस्ताची देवाच्या पुताची सुवार्ता म्हणून. कोणाची सुवार्ता? देवाच्या पुताची सोम्या जेजू क्रिस्ताची. मातेव म्हणटा आब्रामाचो पूत सोमी जेजू क्रिस्त. म्हळ्यार आब्रामा मुसर मात तो येता. लोकाच्या वांजेलांत तुमी गेल्यार आदांचो पूत सोमी जेजू क्रिस्त म्हणटा. आदां पर्यंत तो येता. पूण मार्क कितें म्हणटा? देवाचो पूत सोमी जेजू खंय जावन आयला? देवाचो पूत व्हरतो मिशनरी धाडलोलो. देखून ह्या संवसाराक आयलो ताचे मिसां उक्त्या थारान केदाळ आराम करता. 30 वर्सांच्या प्रायर तो जुवांव बावतिस्ता लागीं वता आनी तक्षण तो कितें करता? तो थंयसर दिंबयेर पडोन जुवांवचें बाप्तिस्म घेता आसतना पवित्र आत्मा ताचेर देवान येता. तक्षण तो उठता आनी वता. थंयसर परतून तक्षण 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 म्हणा. सकट सांगा तक्षण. म्हाका जेन्ना देगेन आसल्यां कोणाक न्हिदल्यार उठया आनी म्हणा तक्षण म्हणा. तक्षण न्हिदोन पडचें न्ही. जेजू एक घडी निदानांतल्या बरी तक्षण गेलो. एका जाग्यार तो आनी एका जाग्यार तो गेलो. अरण्या गेलो 40 दीस आनी रात. लॉकडावन बंदडी. पूण जेजू म्हाका पुरो जावना. न्हीद येवना, जमेवना तुज्या बरी, घाम येवना, निराश जावना, देदेच भर जावना. 40 दीस आनी रात खावना जेवना उपास केलो. तक्षण खंय गेलो सिनागोगांत गेलो. सुवार्ता परगट केली. सुवार्ता परगट करतना कोणा थंय देवसरा सर धांवडेले अशुद्ध आत्म्यान भायर सर हांगा. आनी तितल्यार तो गेलो आनी थंयसर ताणें शिसांक आपयलें. सिमांव घातल्याच्या सांगात्यांक आपयलें या म्हजो बाटलाव करा. तांकां घाण गेलो आनी परतून गेलो. परतून वचोन सिनागोगांनी ताणें सुवार्ता परगट केली. देवसरान धांवडयलें. आनी आतां हाज्या शिसां पैकी सिमांव पेद्रू काणयेन खंय गेलो? सिमांव पेद्रूच्या घरा गेलो. सिमांव पेद्रू कोणागेर रावता? कोणागेर रावता सांगा पळया? सासू मायगेर. म्हणजे घर जावंय जाला. कितें जाला? घर जावंय जाला. आनी सासू माय कितें करता? तापान न्हिदल्या. कित्याक न्हिदल्या? निराश जाल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू तातवार आयिल्ल्या वेळार थोडे जाण तापान न्हिदतात की. जर तर मानसीक वत्तड आयिल्ल्या वेळार ताप, तकली बडाबड, पेंगटा दुखू, गमटी दुखू हें स्वाभावीक. दाखतेरी म्हणटा तुका कांय पिडा ना. पूण बेश्टेन तकली बडाबड तें हें म्हणटाय. सासू माय तापान न्हिदल्या. कित्याक? तिजे दुये काजार करून दिलां. पूण जावं खंय येवन रावला? घरा येवन रावला. आनी तो मासली बागून घेता, मासली पडना.
सिमांव भितर सगळी रात मासली वागल्यार मासली पडना आनी तो केदाळ्या घरा येता मासली हाडनासतना आनी सासू माय खंय घेवन मासली घेवन जावया वाडीची आनी आज येता आसतना कोणा आपण हाडून आयला नासरेत जेजूक सगळो गांव म्हणटा व्हड एक प्रवादी व्हड एक मेस्साया आमच्या मध्ये आयला आनी ताका आपण हाडना तो आयला मात न्ही ताच्या जाळां जाय पुरती मासली पडल्या देखून मोगाच्यान जेजू येवन सासूमायचो हात धरचस ती उठली म्हणजे सासूमाय कितलो संतोश जालो तिच्या घरा भोंवतणी कितलो लोक म्हणून ना जेजू कितें करता तांकां सगळ्यां सुवार्ता प्रकट करतना सासूमाय बरी करना आयकता तिका वर्तो संतोष जाता मोगाच्यान आमच्या जिवितांत तात्वार आयिल्ल्या वेळार आमकां निराश भोगता देदेस्पर भोगता पूण आमच्या जिवितांत जेजू आयिल्ल्या वेळार आमकां संतोष भोगता आनंद भोगता जेजू कितें करता आमचें जिवीतच सगळें बदलिता तो कितें करता इतलो लोकांची खेळ थंयसर आसली जाल्यार सांज जाल्ली जेजू कितें करता एक सुऱ्या सुवातेक वचून थंय दोंगरार वचून मागणें करता सिमांव आनी ताचे सांगाती कितें करना ताका सोदून येता तो खंय गेला गे म्हण पूण नकरेक तो मेळटस ताका ते कितें म्हणटात सोमिया तूं खंय आसाय मार्काचो वांजेल पयला वसर 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7 वळ एक फावटी तुमी एक फावटी आयकया मार्काच्या वांजेलान पयल्या वसरान 30 आनी 6 वळीर आनी 30 आनी 7 वळीर हेणे सिमांव आनी ताचे संगती ताका सोदून गेले कित्याक गेले मोगाच्यान सोदून थोड्या जाणारांचे अभिप्राय जावन आसा थंयसर जायतो लोक आयिल्लो देखून सिमांवान आनी ताच्या सांगात्यांनी चिंतलें या सिमांवाच्या सासूमायेचें घर आतां व्हडलेंकार बांदया इल्लो माटो घालया चड आनी चड लोक येता तर कितें करया हांगासर सगळे सवलती तांकां खावंक पियोंक आनी कितें जायचें जाल्यार वस्तू आनी पुरा आमी तयार करया आनी जेजूच्या मिसांवाचें केंद्र तेंच करया म्हणजे तांचें चिंतप मोगाचें संवसारी राटावळ्यो पूण सोम्या जेजूचें एकच ध्येय देवान दिल्लें मिसांव म्हज्या जिवितांत जारी करूंक आसा आनी तें ताका कशें कळ्ळें मागण्यांत देखून मोगाचें न्हू आमी मागण्यांत सोम्या सवें वेळ करची जाय देखून मुंदर संग काल म्हणटा देवाचें उतर ताका सोदून काण ते म्हणाले ते ताका म्हणाले सगळी तुका सोदतात मू पूण जेजून कितें म्हळें 30 आनी 8 वळीर पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें वसोया आमी लागशिल्ल्या हळ्यांक आनी शहरांक थंय हांवें सुवार्ता प्रकट करूंक आसा मोगाच्यान म्हाका उडास आसा एक लॉकडावन जाल्ल्या सुरवेर गेल्या त्या वर्सा दुबयतावन एक भाव फोन करून म्हाका म्हणटा फादर म्हजें सगळें बिझनेस देसवाड जालें हांव आतां निराश जालां देदेस्पर जालां हांव एक मानसीक जालां भायल भुरगीं सयत म्हणटात हांव मानसीक जालां म्हणून हांवें ताका त्या दिसांतल्यान कितलीं वर्सां जालीं तुका प्राय तो म्हणा लगभग 60 वर्सां प्राय जाल्या केदो व्हडलें तुजें बिझनेस आसा कितले पयशे आस्त बदीक आसा म्हणटना ताचे लागीं जायतें आस्त बदीक आसा जाल्यार तो निराश जाला देदेस्पर जाला कित्याक आतां म्हजें बिझनेस चलना आनी थोडे पयशे येवचे आसात आनी थोडे संगती आनी करचे आसात हांवें ताका म्हळें देवाची ती मांडावळ जावंक पुरो तें सगळें थंयच सोड जाता इतले बेगी भारत देशाक ये आसले पयशे सगळे तूं कन्सॉलिडेट कर बरें कर आनी बरें कर संतोशान आनंदान जिये आमचें जिवीत मेलिरुವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಎಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ 60-70 फोंडा भितर आमी देवा लागीं वेच्या पयलें आमच्या जिवितांत आमचें देवाचें मिसांव कितें आसा तें जारी करया म्हणलें आनी तो आयलो मोगाच्यान येवन गांवा येवन हांगासर मागण्यांत रेतेरींत देवाच्या उतरांत ताचो वेळ करतलो आतां तो म्हाका म्हणटा हांगासर आयला 2-3 फावटी फादर आतां म्हाज्या जिवितांत सूख संतोश शांती समाधान हांव अनुभव करना आसा मोगाच्यान केवळ आमी पयशा फाटल्यान गेल्या पावना आस्ती बदीका फाटल्यान वचल्या पावना मोगाच्यान देवान आमकां दिल्लें मिसांव आसा तें जारी करना जाल्यार सगळी आस्त आनी बदीक आमी जडली तर आनी केवळ संवसारी संगतीनीच आमी राटावळींनी आमी निराश जाल्या देदेस्पर जाल्या वत्ताडाक आमी आयल्या मानसीक आमी जाल्या वी आर लिवींग अंडर डिप्रेशन केदाळाय आमकां जेम येवची आमकां केदाळां न्हीद येवची आनी आमकां कितें कितें चिंतना दोसची कितें कितें भोगणां आमकां भोगची आनी थोड्यांक हें विपरीत जाल्यार जीव घात करया म्हणल्यार बरी भोगचें जाल्यार मोगाच्यान आमच्या जिविताचो अर्थ कितें सोम्या लागीं आमी येवया मोगाच्यान सोम्या लागीं आयिल्ल्या वेळार तो म्हणटा कश्ट तेला न्हू म्हज्या सरशी या वजन हवे तेला न्हू म्हज्या सरशी हांव तुमकां विशेव दितां विशेव म्हळ्यार कितें इंग्लिशान म्हणटात रेस्ट न्ही कसले रेस्ट तो आमकां दिता कसले रेस्ट आमकां दिता तो कितें रिसॉर्टाक आपूण व्हरता गे आमकां काल्या हॉटलाक आपूण व्हरता गी गट्ट खावंक जेवंक आनी दिता गे संवसार रितीन तो दिता मोगाच्यान REST रेस्ट म्हळ्यार REST आर म्हळ्यार कितें रिलॅक्सेशन सोम्या लागीं आयिल्ल्या वेळार मोगाच्यान आमकां संपूर्ण सवकासाय दबावातावन विशेव म्हणजे सवकासाय एनर्जायज एम्पावरमेंट म्हणजे आमकां नव्या त्राणान नव्या बळान तो व्हरता किर्तनाचो बूक 103-5 वळ म्हणटा सोम्या थंय आयिल्ल्यांक तांचें तरणाटपण गरुडा बरी नवं सरतलें पळया
नवें त्राण, नवें बळ, नवो संतोष, नवो आनंद, नवो उल्हास तुजे ते म्हजे ते येतलो. आनी यस म्हळ्यार साल्वेशन. साल्वेशन म्हणजे आमच्या पातकांचें बक्षणें. समया जेजू क्रिस्ताची एकवटान जियेतना म्हाका न्हू पातकाची शिक्षा म्हणली आसची ना. रामागारा मरलें पत्र 8 वर्सर पयली वळ. आमकां पातकाची खांतवणीची गरज ना. समया ती सर आमच्या पातकांचें बक्षणें आमकां आसा. आनी टी म्हळ्यार ट्रान्सफॉर्मेशन. आमच्या जिविताचें सगळें रूपांतर जातलें. आमचें जिवीत संपूर्णपणान नवें जातलें, बदलतलें. सांत पावल ह्या विशयान म्हणटा कोरिंथकारा मरलें 2 पत्र 5 वर्सर 17 वळ. वन हू इज इन क्रायस्ट जीसस इज ए न्यू क्रिएशन, कंप्लिटली ट्रान्सफॉर्मेशन. आमी समया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना आमी सर मोगाच्यान एक संपूर्ण तरान नवी रचना जाता. तर मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमी लेका वरतें बिजी जावचें नाका. बिईंग अंडर सेटन्स योक, देंवसराच्या सैतानाच्या बंदडेकाल, ताच्या वचनाकाल येवचें नाका. आमी समयाच्या रेस्टाकाल, विशेवाकाल आमी येवया. आमच्या जिवितांत खरें रिलॅक्सेशन, खरी दैवीक एनर्जी सकत, खरेपणी आमच्या जिवितांत साल्वेशन, खरेपणी आमच्या जिवितांत ट्रान्सफॉर्मेशन, मन परिवर्तन, रूपांतरपण आमी अनुभव करया. आमेन, आमेन. आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी उसारया. सतमंता देवाक, सरपतीधरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समया, जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो, ओंकार मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जिवान जालो, सर्गार चडलो, सरपतीता देवाच्या उजव्या बसला, थंय दान जियांची मेल्ल्याची मनजुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवानपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. संतोष भरितायच्या वरत्या दिसा कानिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता वरत्या मोगान तुका, स्वीकार तूं ये बापा, स्वीकार तूं ये बापा. Govaso, wine da calso, fall wontiso, amcha kastaso, mundo govaso, wine da calso, fall wontiso, amcha kastaso, svikar korun ye bapa, बदलता मासा क्रिस्ताच्या. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सरांच्या गरजा आनी त्या सभा सभें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतल्यान बलिदान आपल्या मानाक आनी मैमीक आमच्या नाक्य पयसाच्या आदावास सर्वेस्पर मानून घेव. देवा लागीं मागया. म्हजे उपरांत तुमी सांगा. सर्गींच्या बापा, हो उंड आनी वायन तुका आमी भेटयत आसतना आमचें जिवीतच तुका भेटयता. आमच्या जिवितांतले कश्ट आनी आमच्या जिवितांतलें वजन तुका भेटोवन दिता. आमचें जिवीत तुका मानवालें जावं दी. तुज्या पुता जेजू क्रिस्त थंय आमकां सवकासाय फावो कर. सवकासायेन आमचें जिवीत जियोंक आनी तुवें दिल्लें मिसांव जारी करूंक आमकां हर एकल्यांक फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्पर थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वयसे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. गोन्सालो गार्सिया, पॉल मिकी आनी सांगात्यांनी त्या वर्त्या रक्त साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी सोलोनांनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पर्यंत तुका साक्ष दिवच्या आमकां तूं घड करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्तमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णेन वर्तें परजळता. देखून सगळ्या देवदूतां बराबर
आणि तुझ्या भक्तां सांगाती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता. Povit darbaraso serves por tu sargani somsar borla tuja vaibhava usagi tu kajal usagi tu ka जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता काज उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुजी सगळी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती थावन असतेम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेठवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो, तुका अधीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थासो घोट परगटुया तुझ्या क्रूसानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा आमच्या सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताज्या आनंद भरीत पुनर्जिवानपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आमकां तुजी इश्टाका जडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माई बगेवन आमकार मरयेच्या बगेवन जुजेच्या पोतेच्या बगेवन धर्मदुतांच्या वैभवी रक्षकांच्या बगेवन गोंजालो ग्रासिया पावल मुक्की आनी ताच्या संगताच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांच्या विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा ह्या फलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पेटा पावल आमच्या गोवली बापा सांगात्याय पवित्र सभेच्या समेस्त गवल्या आनी मनेरे बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतल्या सगळ्या फौजी संगाती ह्या संवसार वर्सुरे तुजे पवित्र सभेक बवार्तान आनी प्रितमोगान तीर कर. तुजे हुचेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायन आयकून घे
कानवाल्या बापा संवसारांशी पडल्या तुज्या भुरग्यांक धायकन तुजें तें एकठांय कर. आमच्या मेळिल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टागत ह्या संवसारांत अंतरल्या सुमेस्तांक माय पसान तुजें राजन के तें आमी तुजे महिमाक बगोवंक ससनाचें दोदोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवस आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सर्गींच्या बापाक आमी भक्तीपणी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय धादोसकाय तृप्ती तुज्या हजारपणाचो संतोष आमकां फावो कर. सदांच आमच्या जिवितांत सर्गींचें आमचें जिवीत आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताचें येणें व्हडा भरवशान आमकां अत्रेगून रावोंक आनी ह्या संवसारांत असल्या सर्व वायट सवयांतलें बंधडांतलें तूं आमकां सुटय आनी सर्व आकांतांतलें अवघडांतलें तूं आमकां वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्ताचेर दीस घाल आनी आमकां हर एकल्यांक वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी ससमारा शांती समाधानान एकवटान जिवंक फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एक हास्त्या तोंडान आमी शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सांगता ती आमचे जरती आनी क्यास्ताडेन जावं पूण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडीक तशें आत्म्याक भलायकी आनी ओकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुवें म्हज्या भितरूंचे म्हाका फावना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. सोमिया तुका सेवकत रेखता येण्याक तुज्या राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मोजे समर्पिता. प्रार्थोया. देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा एकाच वंड्यांत आनी एकाच कालशीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवय आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराच्या सोडवणे खातीर सुफळ कर. कसल्याच दबावा काल आनी वत्तडा काल येना जावच्याक बगार तुजेर सुपाती आनी विस्वास दवरून सुटके स्वातंत्र्याचें जिवीत जियोवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या मोगाळ पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या हांव येता तुका अर्घ दिता. तुझे नांव गाता माया मोगान येता. सोम्या हांव येता तुका अर्घ दिता. तुझे नांव गाता
माया मोगान हांव जियेता उजवाड तुजो पांकय मुजेर आता सता वाटेन पेटा काडून बेता सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगा